सो खंयच्याय गांवांत जेन्ना शाळा सुरू जाताली सरकारी प्राथमीक विद्यालय तेन्ना पयलीं बुदवंता कडेन उलयताले ते गांवचे बुदवंत आसताले, गांवचे थोडेशे लोक येताले, पंचायत मेंबर म्हण त्या वेळार अशें तांकां हें करप. त्या भागांतलो पंचायत सदस्य आसा ताजे कडेन तें काम दिलें. आनी जागो खंयचो धरताले ते सरकारी जागो सरकारी जागे मग कोणाच्या घरा कडेन बसून आनी जागो म्हणटा पयलीं कोणीय दिताले. आतां ही शाळा आसा पळय न्ही, आमी पेपर बी कांय करनासतना आमी दिले. सादारण 1,500 स्क्वेअर मिटर जमीन आतां सरकाराचेर लागले आसा. त्या टायमार जागो विशय विशयच नाशिल्लो. प्रत्येक जाण शाळा म्हणटा ती अत्यंत म्हत्वाची. म्हाजें घर, म्हाका घरा जितको जागो गरजेचो आसा तो प्रत्येकाक दिसतालो तो शाळेक दिवपा जाय. म्हजे बापूय जेन्ना हांगा हें करतालो तेन्ना म्हजो बापूय म्हणटा खूब उच्च शिक्षीत आशिल्लो. ताचें शिक्षण तो ट्रान्सलेटरूय आशिल्लो. तो पुर्तुगीज डॉक्युमेंट इंग्लीश कन्वर्शन करतालो, मराठी करतालो, ताका मोडी समजताली. आनीक म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या संपूर्ण वाठारा भितर तो एकटोच मनीस जाका सगळें ज्ञान आशिल्लें. आनी तो घरा कडेन पसून उरलो जर जाय जाल्यार सगळे लोक आपापले पेपर घेवन येताले. जशें पळय कितें तुमी पळयतात GNH.